म्हापशेच्या देव बोडगेश्वर देवळात बुधवारा फांतोडेर 4.5 वरांचेर चोरांनी देवळाच्या पादुकांची पेटी फोडली। सुरक्षा रक्षक देवळात न्हिदिल्लो तेन्नाच ही घडणूक घडली। देवा मुखावयली पादुकांची पेटी चोरांनी फोडली। पुलिसांनी कर्नाटकाच्या 2 दुबावितांक अटक केल्यात। पळयत नितीक्षा गांवकराचो रिपोर्ट। आज सकाळी 4:30 वरांचेर म्हापशेचे जे फामाद देवस्थान आसा आणि जागृत अशें देवस्थान आसा श्री देव बोडगेश्वर देवळान चोरी जाली। देवस्थानाच्या भायर जी पादुकांची पेटी आसा, श्री देव बोडगेश्वराची जी पादुका आसा ते पेटयेन भाविक पयशे हाडून उडयताले आणि हे पयशे 2 चोरट्यांनी आज चोरले। ही घडणूक सकाळी 4:30 वरांचेर घडली। ह्या देवस्थानाचो सिक्युरिटी गार्ड आसा हो देवळान न्हिदिल्लो आशिल्लो आणि जेन्ना ही पेटी फोडपाचो आवाज जालो तेन्ना तेणी बोवाळ केलो आणि सगळो जो प्रकार आसा चोरयेचो समोर आयलो। म्हापसा पोलीस स्थानकाक जेन्ना ही घडणूक कळ्ळी तेन्ना तेंच्यांनी कांय मिनटांनीच ह्या चोरांक धरले आणि सध्या फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन आहा हें चालू आसा। कांय मिनटांनीच हे जे 2 चोरटे आसा हे कर्नाटक हांगासरले, तांकां कांय मिनटांनीच आतां मेडिकलाक व्हरपाचें आसा। म्हापशेचे जे पीआय आसा हेंच्यांनी खूब बरें काम केल्लें आसा आणि हे जे चोरटे आसा तांकां धरलेले आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू।